मोगाळ भावा भयणीनो, आयज सांत आंतोनीच्या नोवेनाचो 10वो दीस. सांत आंतोन ल्हानपणांत थावन देवाच्या मोगान वाडटा. तो सगळ्यांक देवाच्या मोगाचो कोवाय जाता. तो वचत थंय देवाच्या मोगाक साक्षी दिता. आपल्या उतरांतल्यान आनी प्रवचनांतल्यान तोच देवाचो मोग सगळ्यांक परगोडटा. देखून आमी दर एकली देवाच्या मोगान वाडूंक तो आमकां आपयता. आयच्या नोवेनांत आमी वांटो घेतना आमी दर एकली देवाच्या मोगाची गोवाय जावंक आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान देवाचो मोग सगळ्यांक शिंपडावंक सांत आंतोनीचे मोजोतीन हे नोवेनांत आमकां देवाची कृपा मागुया. धाव्या नोवेनाचो विशय. सांत आंतोन देवाच्या मोगाचो गोवाय. देव आमचो दर एकल्याचो मोग करता. तो आमचो बापूय आनी आमी ताची मोगाची भुरगीं. आपल्या प्रवचनांतल्यान सांत आंतोन देवाच्या मोगाची खबर सांगता. आमी पातकी आसुनूय देव आमचो मोग करता. आनी ह्या देवाच्या मोगाक जेजू कुर्साचेर साक्षी दिता. सांत आंतोन देवाचो मोग सगळ्यांक वाडटा. अदीक करून क्रिस्ती भावार्थी जांचो भावार्थ हाल्लोलो तांकां तो देवाच्या मोगान परतून एकठांयता. दर एका क्रिस्ती मनशाक आपोवणे देवाचो मोग आमी परगटूंक. सांत आंतोन आपल्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान देवाचो मोग सगळ्यांक शिंपडायता. तो भावार्थ्या आनी ओन भावार्थ्या मदें देवाच्या मोगाचो गोवाय जाता. जिवितांत निराशी जालोल्यांक, पिडेक सांपडलोल्यांक देव तांचो मोग करता म्हणून तो सांगता. आमी दर एकली देवाच्या मोगान वाडोंक आनी देवान आमच्या काळजांत आपलो मोग वतला तो आमी सगळ्यांक परगटून देवाच्या मोगाची गोवाय जावंक ह्या नोवेनांत सांत आंतोनीक फुडें घालून देवाची कृपा आमकां दर एकल्याक मागुया. सांत आंतोनीची लादीन. सोम्या काकूत कर, जेजू क्रिस्ता काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर, जेजू क्रिस्ता आयक आमकां. जेजू क्रिस्ता दुलोबायेन आयक आमकां. देवा बाप्पा सोर्गींच्या काकूत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या सोरवंडारा काकूत आमची कर. पवित्र स्प्रिता सांता काकूत आमची कर. पवित्र रिनादी एकल्याच देवा काकूत आमची कर. भाग्यवंती मोरये सोयबाच्या पातकावीन घोर सांबावलोले माग आमचे पासत. सांत आंतोन लिस्बोवाच्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन सेराफिनचे ओर्दीच्या ओनोदा माग आमचे पासून. सांत आंतोन टेस्टामेंटाच्या आर्का माग आमचे पासून. सांत आंतोन सोर्गींचे जाणवायेच्या भोक्तिस्ताना माग आमचे पासून. सांत आंतोन प्राचितांच्या विस्मिता माग आमचे पासून. सांत आंतोन खालतेपणाच्या आरशा माग आमचे पासून. सांत आंतोन निती पाटी वेतल्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन आंगसुकांचेर जोयत व्हरतल्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन खुर्साक लबदलोल्या इश्टा माग आमचे पासून. सांत आंतोन वांजेलाच्या झोलट्या पोसला माग आमचे पासून. सांत आंतोन ओन भावार्थ्यांच्या थरथोऱ्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन देंवचारांच्या कांपेऱ्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन
संपूर्णायेच्या प्रतिमाना माग आमचे पासून सांत आंतोन खोशेन मार्तिरा माग आमचे पासून सांत आंतोन पातक्यांच्या उजवाडा माग आमचे पासून सांत आंतोन विजमितांच्या बुजवणदारा माग आमचे पासून सांत आंतोन नेणटेपणाच्या राखणारा माग आमचे पासून सांत आंतोन जो उलोवणे दिताय मोन्यांक माग आमचे पासून सांत आंतोन जो दुसरी दिताय कान बेऱ्यांक माग आमचे पासून सांत आंतोन जो भायर घालताय देंवचाराक माग आमचे पासून सांत आंतोन जो गुलाम जालोल्यांक सोडयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो मेलेल्यांक जिवंत कोत्ताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो थोंट्यांक चलयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो वाटसुऱ्यांक वाट दाखयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो निती पासून झुजतल्यांक सांबाळटाय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो देंवचाराच्या खोटेपण भस्मिताय माग आमचे पासून सांत आंतोन गुन्यांवांक खास लायतल्या माग आमचे पासून सांत आंतोन नीज देखी नेंटुवायेच्या माग आमचे पासून सांत आंतोन सोर्गींचे निर्मळायेच्या फुलां माग आमचे पासून सांत आंतोन मोगाच्या आकट्या माग आमचे पासून सांत आंतोन पोळकेपणाची बेपर्वा करतल्या माग आमचे पासून दुस्मानाच्या फासांतली निवार आमकां सांत आंतोन सांत आंतोन विजां आनी वादोळांतली निवार आमकां सांत आंतोन सगळ्या पातकांतली निवार आमकां सांत आंतोन सगळ्या आमच्या जिविताच्या काळकांत आदार आमकां दी सांत आंतोन तुजे मजती वरवीं आदार आमकां दी देवाचे शेळये संवसाराची पातकां धुताय बोगोस आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुताय आयक आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुताय काकूत आमची कोर सोमया विनोद कोर आमचे खातीर ओनोदवन सांत आंतोन आमकां फाव जावं जेजू क्रिस्ताच्यो बासावण्यो सांत आंतोनीक नोवेन सांत आंतोन तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद जाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारा आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जातां ताणेंच तुका मोग काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा त्याच पासत व्हडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पोळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे उसके आनी खोंती भिरांत आनी आकांत अदीक करून ह्या वेळार सांत आंतोनीक फुडें घालून तुजी गरज सांग सांत आंतोन तुजे ओंठ बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोब ताळो आयकतोच कसल्या दादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे हे इश्टा देवाच्या व्हडा मानान हांव तुजे हुजीर येतां आनी म्हजें बरवशान भरलोलें काळीज सोर्गाक उबारतां कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक जेजू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा मोगाळ सांता हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक परगडटलो सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर सांतांतून पदवेदार तुजें कोरणेचें बळ ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागतां तो म्हाका मेळोसो कर तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय थोंडाय
लांदविकाय आनी वडिलांक कालतेपण मेळून घे. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सांतांतोन आमचे पासत विनोती कर.